मोगाच्यानो वो वेळ शिंपेंतली मोतयां आयकुनचो. कॉलेजींत शिकोवपी एका प्रोफेसरान आपल्या विद्यार्थ्यांक आपोवन तांचे गट केले आनी तांकां म्हणलें तुमी आतां ह्या शारांत आसच्या एका झोपडपट्टे वाठाराक स्लम वाठाराक वचात आनी थंय वचून 200 चल्यांक मेळून तांची मुलाखत घेयात. ते कितें करतात, कितें शिकतात, तांची घरची परिस्थिती कशी, तांच्यो अडचणी कितें, हें सगळें तांचे विशीं कितें म्हायती तुमकां एकठांय करूंक जाता ती एकठांय करा. पूण हे सगळे भुरगे तांची आजून 10वी जावंक ना, सकयल्या क्लासींनी शिकतात आजून हे भुरगे. चड ल्हान उपकारनान एक 5वी, 6वी, 7वी, 8वी अशे भुरगे तुमी सिलेक्ट करून तांचे विशीं म्हायती एकठांय करून हाडात. ताच्या शिकप्यांनी प्रोफेसर सांगल्या भशेन सगळें केलें आनी म्हायती एकठांय करून हाडून प्रोफेसराक दिली. कांय वर्सां उपरांत त्याच प्रोफेसरान आपल्या थोड्या दुसऱ्या शिकप्यांक आपयली आनी तांकां ही सगळी म्हायती एकठांय केल्ली तांकां दिली आनी म्हणलें परत्यान तुमी आतां त्या झोपडपट्टी वाठाराक वचात, स्लम वाठाराक वचात आनी आतां ती भुरगीं कितें करतात, आतां ती व्हड जालात, आतां ती कितें करतात, आतां तांची परिस्थिती कशी आसा, तांच्यो अडचणी कितें आसात, परत्यान जाता तितली म्हायती एकठांय करून हाडात. ताच्या विद्यार्थ्यांनी म्हायती एकठांय केली आनी प्रोफेसराक हाडून दिली. जेन्ना प्रोफेसरान तें सगळें वाचून ताचो अभ्यास केलो, ताच्या लक्षांत एक गजाल आयली, ती म्हणजे 200 चल्यां पैकी 20 चले सोडले जाल्यार बाकी सगळे जिवितांत वयर सरल्यात. कांय जाण दोतोर जालात, कांय जाण वैजकी मळांत, कांय जाणां नर्शी, कांय जाण वकील, कांय जाण शिकोवपी, कांय जाण टेक्निशियन आनी अशे समाजांत ते वयर आयल्यात. झोपडपट्टींत रावून सयत समाजांत आज ती वयर आयलेलीं आसात. आतां प्रोफेसराक एक प्रस्न पडलो, हाचें कारण कितें काय, कारण कितें आसूं येता. तेन्ना प्रोफेसरूच वचून कांय त्या तरणाट्यांक, त्या झोपडपट्टी रावपी तरणाटी, आतां ती तितली तरणाटी नात, आतां ती सुमार मध्यम पिरायेची जाल्लीं आसात, तांकां भेटलो आनी तांणी म्हणलें आमकां एकटी टिचर आसली, भोव मोगाळ टिचर, ते टिचरीक लागून आमी जिवितांत वयर सरल्या. तेन्ना प्रोफेसराक आजून प्रस्न पडलो, कोण काय ही टिचर, आसा काय, खंय रावता काय, पळोवया. मागीर ताणें सोदून काडली, ती टिचर आजून आसा, आतां ती निवृत्त जाला, रिटायर्ड जाला. तो वचून ते टिचरीक भेटलो. तेन्ना ती टिचरीन ताका सांगलें, हांवें भुरग्यां खातीर तशें खास अशें कांय केल्लें ना. तीं भुरगीं झोपडपट्टींतल्यान येवपी आनी हांव झोपडपट्टी वाठारांत आसचेच इस्कॉलांत हांव शिकयतालीं. तांची परिस्थिती म्हाका खबर आसली. हांवें तांकां समजून घेतली आनी एक एकटे थंय कितें देणी आसात ती हांवें पळयली आनी तांची उर्बा वाडयली, तांकां वाट दाखयली, तांकां मार्गदर्शन केलें. हांवें केल्लें इतलेंच, हांवें कांय वेगळें अशें कांय करूं ना आनी तें सगळें हांवें म्हजें कर्तव्य म्हळ्यार म्हजी ड्युटी. कित्याक हांव एक टिचर, म्हाका पगार मेळटा, हांवें शिकोवपाक जाय, हांवें बरें मन लावन शिकयलें, तातूंत दुबावचो ना. तो म्हजो स्वभावच तसो, म्हजो गूणच तसो, अशें तिणें प्रोफेसराक सांगलें.
पळया ते एके टिचरीक लागून झोपडपट्टी वाठारांत रावपी भुरगीं जिवितांत वयर सरलीं. एका मनशाचो प्रभाव इतल्या भुरग्यांचेर पडलो पळया. आनी खरें म्हळ्यार आमकां असल्यो शिकोवपिणी जाय. भुरग्यांक बेश्टें थंय आयल्यां कितें सांगलें तें केलें, करूंक ना, ती कित्याक इस्कॉलाक आयलीं, येवना, पळोवना, असलीं टिचर आसत जाल्यार भुरगीं जिवितांत वयर कशीं येतलीं. जेन्ना हें घडीत हांवें वाचलें तेन्ना म्हाका म्हज्या भुरगेपणाचो उडास आयलो. हांव एका ल्हान गांवांत कन्नड माध्यम आमचें पयली थावन 10वी पर्यंत कन्नड, त्या माध्यम शाळेंत हांव शिकलां. आनी आमची ती प्राथमीक शाळा, एलिमेंटरी शाळा आसली, त्यो आमच्यो टिचरी एक म्हणजे चडश्यो क्रिस्तांव. मॅनेजमेंट हिंदू पूण टिचरी चडश्यो क्रिस्तांव. आनी त्यो आंकवार, कित्याक हांव जाणा त्यो आंकवार त्या वेळार. आनी आमी जर इस्कॉलाक 2 दीस जर येवंक ना, त्यो टिचरी मागीर आमच्या घरा येताल्यो आनी खबर काडटल्यो कित्याक येवना, कितें जालें, बरें ना जाल्यार दोतोरा कडेन व्हेला वय, अशें सगळें वासपूस करतालीं. पळय इतली तांकां आमचो हुस्को, इतल्यो बऱ्यो आमच्यो टिचरी. हय, शाळेंत आमकां मार पडटाले चुकी केल्यांक, तो काळच तसो. टिचरीच्या हातांत एक फूट रुलर नाजाल्यार एक बडी आसतालीच आनी चूक केल्यांक मार पडटालेच. पूण तो एक भाग जालो त्या टिचरीचो. पूण आमचे विशीं हुस्को, आपुलकी ती दाखयताली न्हय. ताका लागून आमकां टिचरी म्हणल्यार खूब मोगाचें. म्हाका आजून उडास आसा, हांव दुसऱ्या क्लासीन शिकतना लेनी टिचर म्हूण एकटी आसली. आनी ते लेनी टिचर भुरग्यांक मारताली. म्हाका मारूंक ना तिणें, पूण भुरग्यांक मारताली. आनी हांव जाणा लेनी टिचरीक पेरां आवडटात. आमच्या घरा पेरां जातालीं. केन्ना जाल्ल्या वेळार एक पेर अशें बोल्सांत घालून व्हरप आनी टिचरीक व्हरून दिवप. टिचर खूब खुशाल जाताली कित्याक तिका पेरां आवडटालीं. बरें करून आमकां शिकयताली, आमची काळजी घेताली. पयल्या क्लासीन टिचर मार्गरेट, आमी तिका मागी टिचर म्हणटलें हांव, तिका हांव आजून विसरना. शाळा कितें सांगू तुमकां, ती कथोलीक शाळा, नळे ना, तणाचें, पाकें तणाचें. बसपाक आमकां कांय बांक आनी कांय ना, आमी धरणीर बसप आनी टिचरीक एक मडकर कदेल आनी एक धाकटुलें मेज, तिणें ताचेर बसप. परत्यान मागीर टिचर त्या वेळार आंकवार, मागीर ती काजार जाली, ती गजाल वेगळी. आनी आमकां ती शिकयताली, काय बरें करून आमकां काणयो सांगताली, बऱ्या भशेन सांगप. ती आमकां मारिनासली. आनी त्या वेळार शाळेक वतना कितें, एक पोती, बाजाराक वरची तसली एक पोती, ती हांगा काखेक घालपाची. तातूंत एक पाटी, बरोवपाक एक 2 काडयो, पुसपाक एक कपडो आनी एक पुस्तक. एकच पुस्तक आमकां पयल्या क्लासीक कन्नड भाशेचें, जालें. आनी कांय ना. आतां पळय भुरगीं इतलें वजें घालून व्हरतात आनी भुरग्यांक कितले त्रास पळय. तांचे बॅग आनी कोणें तरी व्हरपाक जाय. आमकां शाळेक पावोवपाक कोणूच आयलीं ना. आमी शाळेक वचप आनी पाटींग व्हरप. दीसभर शाळा, दनपारां जेवणाक वेळ आसतालो तेन्ना घरा येवप, जेवप आनी परत्यान शाळेक वचप. शाळेंत सदांच खेळप. टिचरी आमकां खेळूंक लायताल्यो. सदांच आमकां खेळ आसतालो शाळेंत. पळय त्या टिचरीन जी आमची काळजी घेतली, जो आमकां मोग दाखयलो, जी आपुलकी दाखयली, ताचो प्रभाव म्हज्या जिवितांत पडला हें हांव विसरूंक फावना. म्हूण हांव म्हजी मागी टिचर जावं मागीर लेनी टिचर जावं, फुडें डेल्फीन टिचर जावं, 7वे क्लासीक वतना सिसील टिचर जावं, हांव विसरूंक शकना. कित्याक तितलो प्रभाव तांणी म्हजेर घाल्लो आसा. आनी बऱ्यो टिचरी असो प्रभाव भुरग्यांचेर घालतात. जर कोण हे शिंपिल्लीं मोतयां आयकुपी आसात आनी तांचे भितर मास्तर आसात
आनी जर टिचरी आसात तांकां उलो मारता तुमी तसल्यो बऱ्यो टिचरी जाया, बरे मास्तर जाया. फकत पगार घेतलो, सांगलें तितलें काम केलें, कांय उपयोग ना. कित्याक तुमी भुरग्यांचो फुडार घडयतात. वय सगळीं भुरगीं एका पावंड्याक येवची नात, थोडीं फाटींच उरतलीं, तें तुमच्यान कांय करूंक जायना. पूण तुमच्या उतरांक लागून, तुमचे चालीक लागून, तुमच्या गुणांक लागून कितलींशींच भुरगीं जिवितांत एकदम वयर सरूं येतात. तर तसले टिचरी तुमी जायात, आमी सगळीं जावया. एक घरांत एक आवय सयत टिचर, एक बापूय सयत टिचर. आमी सगळ्यांक दुसऱ्यांक कितें ना कितें आमी शिकयता न्ही. शाळेंतच शिकोवपी फकत तांकां टिचर मास्तर म्हणूंक जायना. सगळ्यांक आमकां दुसऱ्यांक वयर काडपाची जबाबदारी आसा. चड करून ल्हान आसल्यांक भुरग्यांक आमी वयर काडूंक जाय. तांकां एक उमेद वाडोवपी उतर जर आमी सांगलें, तांकां आमी समजून घेतलें, तर काय बरें जातालें न्ही. आमी जिवितांत वयर सरता न्ही. हांव मिरामार रावतां लॉयला हॉलांत, ते भुरगे भायर खेळटात, केन्ना केन्ना तांचो बॉल भितर पडटा. हांव तांचेर रागार जायना. हांव तो बॉल घेतां आनी तांकां दितां आनी हांसून म्हणटा घेया, मातशें काळजी घेयात. त्या भुरग्यांच्या तोंडार कितले एक दिनवसनेचो स्वभाव म्हाका दिसता. थँक्यू अंकल. तांकां दिसलें हांव रागान पडटलों. कित्याक रागार जावं, चुकून बॉल पडलो न्ही भितर. कित्याक ताका लागून एक बरो संबंद उरता. हांवें जर तांचो राग तिडक उक्तायलो तांचेर, ती कितें करूं शकता, फाल्यां मागीर 2 फातर मारले, आमच्या घराचे ग्लास फुटून वताले न्ही. हो बॉल लागलो, ग्लास फुटून वतालो. कित्याक जाय हें सगळें? म्हणटच आमी बरी शिकोवपी जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.